वर्षा आज क्रिसमस त्या निमित्त सगळ्यांक हांव नाताळच्यो शुभेच्छा दिता आसतना आगामी आनी थोड्या दिवसांनी येवपी नव्यो वर्षाच्यो शुभेच्छा दिता. कानपूर अर्बन क्रेडिट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे आज आमच्या नव्या आणि स्वताच्या हक्काच्या वास्तूक स्थलांतर जाता आणि ह्या कार्यावळीक माचयेर आशिल्ले आमचे काणकोणचे आमदार आणि भौमानीक कला आणि संस्कृती मंत्री, क्रीडा आणि आदिवासी कल्याण मंत्री भौमानीक रमेश तवडकर सर, ह्या कार्यावळीक काणकोणचे नगराध्यक्ष भौमानीक लक्ष्मण पाटील येवपाचे आशिल्ले, ते काही अपरिहार्य कारणांक लागून ते आज पावले नात. तशेंच स्थानीक नगरसेवक रमाकांत नाईक गांवकर हांकांय बी आकस्मीक काम जाल्ल्यान तांणी कार्यक्रम सुरवात कर म्हणला आपूण पावतलो म्हणून, तरी सुद्दां वेळेचें सगळें भान दवरून आमी ह्या कार्यावळीक सुरवात करतात. आकस्मीक रित्या आमी आमच्या विनंतीक मान दिवन आमच्या ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ली नगरसेविका आनी आदी नगराध्यक्षा बाय नितू देसाई, आमच्या संस्थेचे आदले नगराध्यक्ष आणि आताचे कार्यकारिणीचे सेक्रेटरी अमर गांवकर, आमच्या संस्थापकांपैकी एक आणि आता उपाध्यक्ष म्हणून आशिल्ले देवेंद्र नाईक, खजिनदार विठोबा गांवकर आणि ज्यांच्या मार्गदर्शनाखाला ज्यांनी पुढाकार घेऊन ही जी संस्था स्थापन केली त्या संस्थेतले आदले सदस्य भौमानीक उमेश नाईक, म्हजे मुखार आशिल्ले ह्या संस्थेचे आदले आमचे संचालक ग्राहक, आमच्यो संचालक मंडळा पैकी हाजीर आशिल्ल्यो मंजिरी देसाई, प्रियदर्शिनी गांवकर, हे सगळे आमचो स्टाफ, कर्मचारी, पिकवी एजंट आनी सगळे बरी म्हाका हांव मनाकात सांगून तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता. ह्या संस्थेची स्थापना करपा खातीर ज्यांनी पुढाकार घेतलो ते आदले मंत्री काणकोणचे आमदार भौमानीक संजय बांदेकर हांच्या कृतीक हांव आदरांजली ओंपता आनी तांच्या आत्म्याक सद्गती मेळूं अशें मागता. ही संस्था घडोवपा खातीर ज्यांनी हातभार लायलो, जे संचालकांनी वेगवेगळ्या काळांत काम केलें आनी जे आमकां आमच्यात ना, जे हयात ना, तांच्याही आत्म्याक हांव श्रद्धांजली मेळची अशें हांव देवा कडेन मागतां. आनी जे आसात तांकांय बी बरें आयुश्य, बरें आरोग्य मेळचें अशी सगळ्या कडेन देवा कडेन मागतां. ह्या संस्थेची स्थापणूक 30 जून 1994 जाली आनी बरोबर 10 ऑगस्टाक संजय बांदेकरांच्या स्मृती दिसा ह्या रितसर हाचें उद्घाटन जाल्लें. ते जाल्ले ते आमचेच एक संचालक भौमानीक जे आज आमच्यात हयात ना, ते आल्बर्ट गार्सियस हांच्या वास्तूक ते जाल्ले. तो आमची जी ब्रँच चालू आसा थंय जाल्ली. हे करता आसतना त्या वेळार ज्याने आतांच आमच्या सरकारान जी नांव घेतल्यात ते उमेश नायक म्हणा, पंढरी प्रभू देसाई, शाणू वेळी, आल्बर्ट गार्सियस, घनश्याम देसाई, अमर गांवकर, देवेंद्र नाईक आनी हांव स्वता 30 वर्सां पयलीं ही संस्था घडोवपा खातीर आमी फुडाकार घेतिल्लो आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता 25 वर्सां पेक्षा चड अमर गांवकरांनी आपलें घर कशें, आपली कुटुंब कशी ही संस्था सांबाळली. काही मतभेद असतात, काही चढउतार असतात, परंतु तांणी जवळ जवळ हांव ताका सदांच म्हणटालो तो सकाळचो आपल्या जितली वेळ घराडेन तो कमी आसतालो, पूण चडांत चड काळ तांणी ह्या संस्थे खातीर, ह्या संस्थेच्या विकासा खातीर, उदरगती खातीर ताणें वावर केला. अनारोग्यामुळे तो ताणें जरी आतां कामा कडच्यान फारकत घेतली जाल्यार सुद्दां ताची बारीक बारीक सगळ्या कामा कडेन आजही ताची नजर आसता. हांव देवा कडेन मागता ताका बरें आयुश्य आनी आरोग्य मेळचें म्हणून. आमच्या संस्थेचो थोडक्यात इल्लोसो 1-2 मिनटां भितर चड वेळ घेनासतना थोडक्यात अहवाल दिवपाक सोदता. आतां पर्यंत 30 वर्सांक आमी आमचे कडेन जवळ 8,500 वयर आमचे भागधारक आसात. काणकोणची ताणें सांगता तशी सगळ्यात जुनी, श्रेश्ठ आनी ज्येश्ठ अशी ही संस्था आसा.
आमचे कडेन सध्या 4-5 ब्रँचीस आसात. पयलीं आमी ब्रँच ओपन केली, परंतु त्या ब्रँचीक आमकां डेपॉझीट प्रचंड प्रमाणात मेळ्ळें. कोट्यांनी पयशे आमचे कडेन आयले. पूण असली सोसायटी सारक्या संस्था किंवा बँकांनी डेपॉझिटच दवरले म्हणून त्यो चलतात अशें ना. कारण शेवटी खुबशे हे आसतात, चलवतात आसतात, स्टाफ आसा, सॅलरी आसता, भाडें आसता, हें आसता. सो आमकां डेपॉझीट आसतना सुद्दां आमकां ती ब्रँच आमकां बंद करची पडली. आज आमचे कडेन सिस्टर, चावडी, आगोंद, बाळ्ळी आनी आमची बिलिंग अश्यो आमचे कडेन 5 ब्रँचीस आसात. आमचे कडेन आज शेअर कॅपिटल आसा जवळ जवळ 1.50 crore. दिसा अशें आनी इतली पडाटे आसची ना. आमचे डेपॉझीट जे आसा एज ऑन March 31, 2025 हिशोबा प्रमाणे जर पळयलें जायत जाल्यार सादारणपणे आमचे कडेन 28.78 लाख इतली डेपॉझीट आसा. हे सगळे आमचे काणकोणकारांचे पयशे आमचे कडेन आसात. आमी आतां फाटले 30 वर्सांक आमी सादारणपणे 15.40 लाख इतली एडवान्स दिल्या लोकांक लोन विविध कारणां खातीर, घर बांदपा खातीर म्हणा, गाडी घेवपा खातीर, धंद्या खातीर, अशी विविध कारणां खातीर आमी लोन दिला. आमचे वर्कींग कॅपिटल जवळ जवळ 40 कोटी आसा. 40 कोटी जवळ जवळ 40 कोटी 30 लाख रुपयांनी वर्कींग कॅपिटल आसा. फाटल्या वर्साक आमकां March 31 हाजे प्रमाणे सादारणपणे 50 लाख इतले प्रॉफीट जाल्ले. सगळ्या ब्रँची काही ब्रँची आपल्यो कमी हातू आसात, काही ब्रँची प्रॉफिटा आसात, काही चलवताले आसतातच आसतात. लोनिंग दिता आसतना सुद्दां कितें आसा, आतां जर मिनिस्टर आसा म्हणून सांगता की सहकार क्षेत्रा प्रमाणे जर त्या विचारा प्रमाणे जर गेले जायत न्ही, आमचे कडेन कोण लोक पयशे व्हरपा येतात, ताचे कडेन भरपूर भांडवल आसा, जाचे कडेन खूब पयशे आसा ते आमचे कडेन पयशे मागपा येना. जाका खरोखर पयशांची गरज आसा ते विविध कारणां खातीर आसना, कित्याक धंद्या खातीर म्हणा. आमी तुमकां सांगला हाज्या भितरे सांगप विशय सांगप न्ही, कोणी सांगता नोकरे खातीर सुद्दां पयशे दिल्यात. सांगप न्ही, आउट ऑफ द रेकॉर्ड सांगपाचें म्हळ्यार धंद्या खातीर पयशे दिल्यात. म्हणजे जांकां खरोखर गरज आसता तेच लोक आमचे कडेन पयशे मागपा येतात. पयशे आसा ते पयशे काडून तेन्ना मागपा येना. बरें, हे जेन्ना लोनिंग जाता त्या लोनिंगाच्या वेळार सॅक्युरिटी म्हणजे दवरची पडटा. पण आतां फाटली जर मिनिस्टर आमचो सहकार मंत्री येता ते आसा, तांणी जे काही वक्तव्य केलें तें जर पळयता की सहकार संस्था चलोवप काय मारप काय तारप, हो जे सहकार संस्था चलयता तांचेर मोठी एक अपेस आयिल्लो आसा. आमी चेक घेताले, चेक घेवपा जायना डेपॉझीट हाजे खातीर. आउटडेटेड म्हणजे पोस्ट डेटेड चेक घेताले, चेक घेवपा जायना तांचे तत्वा प्रमाणे. काही लोक आपल्याची प्रॉपर्टी दवरताले, जमीन दवरताले, तेही घेवपा जायना. गव्हर्मेंट सर्वंटाची सायन तीय घेवपा जायना. लोन दिवप कशी, सॅक्युरिटी पण कितें दवरप आमी. आनी तुमकां सांगता अशी काही लोक प्रत्येक जण लोक येता ते कितें बुडोवपा खातीर म्हणून येना. म्हाका फाटीं दिसा म्हजो सिद्धू आनी विशाल भाई आसतना म्हाका सांगपाक भिना लज दिसता म्हाका. जेन्ना लोन घेता ते रिपेमेंट केले शिवाय मुखार आमची बिजनेस चलपाक शकना. आनी रिपेमेंट जेन्ना जायना, टायमार रिपेमेंट जायना, आमची सादी प्रोसेसा प्रमाणे नोटीस काडप, शुअरिटी आशिल्ल्या नोटीस काडप, लास्टा मागीर कोर्टाक घालप. कोर्टाक घालतकीर म्हजेर 2 वेळो चावडे रद्द जालो. 2 वेळा. एकदां विशाल भाई आसा ताणें स्वता पळयलो, एकदां सिद्धूनय पळयला. म्हणजे गाडयेची स्टेरींग पसून बागड उडयला अशें करून दवरलो. कित्याक काय म्हळ्यार पयशे मागता म्हणून, रिपेमेंट मागता म्हणून, रिकवरी खातीर वता. अशे प्रसंग घडटात. म्हणजे मिनिस्टरा खबर समाजाक जे सामाजीक क्षेत्रांत जे कोण वावुरतात त्यांनी हे सगळे सोंसचेच पडटा, विनाकारण गरज नासतना. सो हांव हे विशयांतर करना, परंतु अश्यो म्हणजे रिपेमेंट करपा खातीर मोठे बर्डन म्हाका एकदां चिडक मारताना हांव उलयतां की सहकार क्षेत्रांत सहकार आसा, सहकार ना म्हणून म्हाका वायट दिसता. आमी आतां ही प्रिमायसीस घेता 1 वर्स जालें. 1 वर्स सप्टेंबर 2024 जनरल बॉडी वेळार आमी प्रिमायसीस घेतिल्ली आनी जवळ जवळ आतां 1.5 वर्सान आमची ती सुद्दां अजुनूय आमकां परमिशन दिलें ना. आतां हांव समिती जबाबदार दिवसाचेर सोंपयता आमकां दिवपाची. ताणी किमान 2-3 तरी आमचे खातीर प्रयत्न केले. कारण कांयच ना, जमीन आमची, पयशे आमचे, अशें आसतना आमकां परमिशन दिना. आमची थंय त्या कोंडवाड्याक आमचे स्टाफ काम करता. तुमी वचून पळया दाखयता थंय वचून गेले. कोंडवाड्याक कितें थंयचें सामान सारकें पावसान उदक पडटा, एसींतल्यान लिकेज जाता,
शॉक येतात. ती बिलिंग असते शेवटी आजी तीच परिस्थिती, ती आमची बिल्डिंग ती म्युन्सिपाल्टीची. आम्ही काय ती रिपेअर करू शकणार. आउट ऑफ द वे वचून आम्ही ती रिपेअर केली थोडीशी, कित्याक आमच्या स्टाफाच्या प्रोटेक्शना खातीर. शेवटी आमगे स्टाफ म्हळ्यार आमची ही संस्था जी चलता ती आमचो रेग्युलर काम करपी स्टाफ आनी आमचे पिग्मी एजंट. पिग्मी एजंट केवळ डेपॉझिटच घेतात अशें ना, लोन दिता आसतना ते स्वता शुअरिटी रावतात. आनी म्हाका हालींच आमच्या 2-3 जाणां एजंटांक स्वता पयशे भरचे पडले. लोन दिवप, रिपेमेंट जायना, शुअरिटी रावता तो, ताका बाबड्या पयशे फारीक करचे पडले. संजय बांदेकर आसतना हांव विशय वाडयना, 2 मिनटां भितर सोंपयता, पूण ही संदी वेळ म्हणून सांगता. कित्याक आमच्या मिनिस्टराक बी कळपा जाय काही गजाल्यो. आमी जेन्ना तांचे बारे वता तेन्ना कळपा जाय, फेस करपा खातीर, लोकांक सांगपा खातीर. जेन्ना लिबरल आमी सुरवातीच्या वेळार लिबरल दिले, सुरवात आसतना आमचो उमेश बाबी सौदीक बाबा उलयतालो ह्या विशयाचेर. तातूंतले कितलेशेच लोक मेले, थोडेशे हार्डली 2,000, 3,000, 5,000. आमी पयशे भरल्यात. आमचो अमर गांवकार देवेंद्र नायक आमी म्हाका म्हणटा आमी कित्याक बरोवंक म्हणटा, पूण खंय तरी ते मोकळे जावपा जाय आमी पयशे भरल्यात. मोकळे करपा खातीर लोन आशिल्लें, त्या NPA कमी जावपा जाय म्हणून. तर सांगपाचो उद्देश इतलो, ही आमची संस्था ही काणकोणकारांची संस्था आसा. चूक जातात मनशा हातात, प्रत्येकाची तत्वां मतां ही वेगवेगळी आसतात, पूण ही संस्था टिकपा जाय, संस्था चलपा जाय, त्या संस्थेचो विकास जावपा जाय, भरभराट जावपा जाय. आमचे कडेन स्टाफ आसा, काही लोक म्हणटात चंद्रपडी वेळार बी कितें म्हणटात चलता अशी ती बंद करात. बंद करपाक सामकी सोंपें. खंयची संस्था खंयची गोश्ट सुरवात करपाक सामकी टिकून दवरपाक जाय, सातत्य उरपाक तातूंत. आमी आमचे परीन प्रयत्न करतात. आमी लोन जेन्ना दिली तेन्ना घराडेन जर गेले जायत, ते आमची स्टाफान गाळी खातात. आमचो स्टाफ लोन दिता तेन्ना घोवान लोन केल्यार बायलेक गरज ना. बायल म्हणटा आपल्या विचारून तुमी लोन दिली, आपल्या दारां कितें आयल्या तुमी. आनी त्या वयल्यान आमचे मिनिस्टर सांगता दारां वचून बसा म्हणून रिकवरी खातीर. कठीण काम आसा. सहकाराक हांव परत एकदां सांगता, कॉपरेशन, सहकार जाका म्हणटात, सहकार्या शिवाय सहकार चलना. सहकार्याची सामकी गरज. सहकार्याची गरज लोकांचेय सहकार जाय आनी सरकाराचेय सहकार जाय. हांव सरकाराची टिका करना. आमकां कितें दिता म्हणून तुमी तशें पळोवपाक गेले जाल्यार आज मिनिस्टराक सांगता आशिल्लें सरकार कितें मेळटा आमकां. फक्त देखरेख करपाक. हाजे पयलीं रिकवरी ऑफिसर म्हणून आमकां गव्हर्मेंटात आशिल्लो दिताले, तो रिकवरी ऑफिसर काडून उडयलो. आमी जेन्ना ही एप्लिकेशन दिलें परमिशना खातीर 3 RCS बदलले. बुगडे सर आसतना आमचे दोगांय कोण कबीर म्हणून एकठांय आनी आतां आसा आशुतोश शापटे. स्ट्रिक्ट मनीस, प्रश्नच ना. तुज्या क्षेत्रांत तूं बरो आसा, पूण सहकाराची मातशी तरी तूं सांबाळपा जाय काय नाका.
बांदेकर हे आमकां एक आपल्या भितर तकलेंतल्यान जे एक सहकार क्षेत्रांतलें पाऊल फुडें मारपा खातीर त्या वेळाचेर आमकां एक 8-10 जाणां एक कडेन गेलो 1994 आनी आमी सगळ्यांनी ताका सहकार्य करून आज ही संस्था इथपर्यंत पावयली. तेजें श्रेय तशें पळोवपाक गेल्यार अमर नायक गांवकर आमी त्याच वेळाचेर सगळ्यात जे आमी आसले तेन्ना म्हणलें अमर गांवकारा कडेन ही धुरा दिवची, कारण तो आपलो वेळ दिवन ती फुडें व्हरतलो आनी त्या प्रमाणे तेणें व्हेल्ली आसा. बाकी अन्य जे सगळे आसले आज आमच्यात आसात आनी ना ते सगळ्यांनी वेवस्थीत काम करून आज ही संस्था एक बऱ्या पावलाचेर पावयल्ली आसा. ती आनीक फुडें पावोवपाचें काम ह्या आतां जे काम करणारे जे आसात, जे ऑफिसांत काम करणारे भागधारक आनीक जे डायरेक्टर हांकां सगळ्यांचो सहकार्य बरे तरेन जावन ही संस्था भरभराटेक पावची अशी हांव देवा कडच्यान अपेक्षा करता. ही नवी वास्तू जी आज ह्या संस्थेन घेतली आसा ह्या वास्तूक तेंची अदीक भरभराट जावची अशी देवा कडेन परत एकदां विनंती करता. त्याच बरोबर त्या टायमाचेर काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आनी मंत्री स्वर्गेस्त संजय बांदेकर हेणें ही संस्था फुडें व्हरपाचें काम केलें आनी आज आमच्या कडेन परत ह्याच मतदारसंघाचे आमदार आनी मंत्री आमचे बाब तवडकर सर आसात. तेंचे कडेन विनंती करता की सहकार क्षेत्रांत आनीक अजितन आत्तां सांगलाचें म्हणटा काही जे आसा पळय ह्या वास्तू हेजी ताका NOC किंवा आनी तें मेळना तें मेळोवन दिवपा खातीर तुमी प्रयत्न करचो म्हणून त्या वेळाचेर त्या मंत्र्यान जो ह्या संस्थे खातीर प्रयत्न केले हे प्रयत्न तुमी फुडें दवरचे इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द कंप्लीट करता. सांगत सरकाराची परमिशन आणि या वास्तूत पदार्पण करप अशा प्रकारचे विषय साधारणशे 2-3 महिने चालू आसलो. पण 2-3 महिन्यात आनी जे पुन्हा मातशा आगार हाडटान गरज आसलें आज दीस तो आयलो आनी नवीन वास्तूक आमी पदार्पण केल्लें आसा. म्हाका दिसता की सहकार क्षेत्र पळयलें जाय सहकार क्षेत्रा संदर्भात जर आमी विचार केलो आनी बाकीचे केल्ले जाल्यार महाराष्ट्र आनी अन्य राज्याच्या मानांतल्यान आमी गोंयांत मातशे हेवटेन तेवटेन कमी पडटा आनी तातूंत ताजें कारण आनीक आसा. कारण ह्या क्षेत्रांत हांवूय मातशें थोडो भितर गेल्लो आसा त्यामुळे हाच्यो अनेक प्रकारच्यो ज्यो समस्या आसा प्रश्न आसा त्याही संदर्भात थोडी जाणीव आसा. एक गजाल आमकां सगळ्यांक मानून घेवपाक जाय म्हणजे बारीक प्रमाण लोन घेवन धंदे करप म्हणटो प्रकार आसा न्ही तो तसो जिद्दीचो आनी एक चिकाटीचो. ती चिकाटी थोडीशी आमचे मदीं कमी आसा म्हणजे गोंयकार आनी आमचे मदीं कमी आसले कारण अशें की ताजे फाटलें कारण अशें की आमचे कडेन सहज आयतेपणान 4 पयशे येता म्हणजे ट्युरिजम क्षेत्र जावन सहजतेन येता आनी ताजो परिणाम जो आसा केन्ना केन्ना ह्या सगळ्या गजालीचेर जायत आसता. आनी त्यामुळे आमी कंपेर करता की महाराष्ट्र किंवा अन्य राज्या मनान आमी सरकार क्षेत्र फुडें व्हरतले पूण ते केन्ना केन्ना जायना आनी ताजे फाटलें मागीर थोडेशे सेटबॅक येता आनी कोण आमचे कडेन लोन मागपाक येता तोय हाजो विचार करपाक जाय. म्हणजे जाका कोणीच फातेना म्हणजे ज्यो नॅशनलायज बँकींग म्हणा बाकी सगळे गजाली आसा एक वटच्यान बारीक धंदो करून चिकाटीन फुडें येवपाचें म्हणजे प्रमाण जें आसा हांव 100% म्हणना प्रमाण थंय कमी आसा आनी तातूंत सादारणचे 30% जे लोक येता की मोर ताच्या पेक्षा चड आसता तांकां ह्या बँकेन लोन काडटा त्या बँकेन लोन काडटात की सगळे कडेन जे आसा न्ही हांगा गाडीचो फोन ठीक उडोवपाचो थंय गाडीचो फोन हांगा उडोवपाचो पुरता आनी शेवटी तो फोन पुरून पुरना आनी शेवटी मागीर गळ्याक येता आनी मातशें एखादी संस्था जर अशी मातशी लूज आसत जर जायत न्ही अशें आतां ही सर कितें कडक आसता खबर ना म्हाका किंवा ताजे कर्मचारी कडक आसत जर जायत न्ही
ताका उलट सुलट प्रश्न विचारपाक लागले विद्यार्थी ती लोन म्हणून येवपाक येना आनी उलट सुलट प्रश्न विचारले जायत ती जाल्यार तो आपले त्या टायमा पुरते की त्या म्हयन्या पुरते किंवा दिसा पुरते आपली गरज भागली की सोंपली आणि त्यामुळे की खंयची खंय वता की आनी त्यामुळे म्हजो एक समज आशिल्लो केन्ना केन्ना की आमी महिला अर्बन आमी कोऑपरेटीव सोसायटीन केली त्यावेळी एक समज आशिल्ली की बायलांचे फटोवपाचें प्रमाण कमी आसा अशाय परिस्थिती संस्था फुडें व्हरता आणि 30 वर्सांची जी परंपरा आसा फुडें व्हरता आसतना की तातूंत 2-3 गजाली आमी लक्षांत दवरपाक जाय एक तर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर त्या जिगरीचे आसपाक जाय म्हणजे तशा जिगरीचे आसा अशें तरेन ते 30 वर्सांचो टप्पो गाठलेलो आसा आणि त्याच बरोबर कर्मचारी जे वर्ग आसा ती संस्था फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांचो एक आपली घरची हांव ताजेर जगता किंवा म्हाजे रोजी रोटी चल्ला असो भाव जर धरून जर केला आसलेलो जायत न्ही जाल्यार ती संस्था म्हजी संस्था म्हणजे जर जायत न्ही जाल्यार ते फुडें वता नासलेले जायत न्ही जाल्यार केन्ना केन्ना अडचणीक येता ती ताजी चळवळ जाताली ताजी देशवण जायत न्ही म्हणजे बऱ्याच वेळाचेर कर्मचाऱ्याचेर श्रद्धांजली आसली संस्था डिपेंड आसता बऱ्याच वेळाचेर कर्मचारी जो आसा न्ही तोच म्हणजे गडबंगाक करणार आसता अशा कितल्याशा संस्थेक जाल्लें आसा त्यामुळे म्हाका एक प्रसंग येता म्हणजे जो संसार राखणारोच मनीस जर ती जर तें कुंपणांत शेत खाता म्हणून आसूं जायत न्ही जाल्यार मागीर बोर्ड ऑफ डायरेक्टरान सुद्दां एक संकट निर्माण जाता की संस्था कशी फुडें व्हरप कशें वाडप आनी मागीर दुसऱ्या लोकांक जनतेचो ट्रस्ट उरना त्या सगळ्याचेर किंवा एक विश्वास संपादन करपाची गरज आसा आनी विश्वासाच्या जाग्यार सरकार क्षेत्र फुडें वचत आसा त्याच मुद्द्याक गरज आसा त्यामुळे म्हजे तरी स्वताचें प्रामाणीक मत आसा की केवळ आमी क्रेडीट ताजे आनी क्रेडीटूच सोसायटी घेवन आसा आनी फुडें वचून करूंक शकना भविश्य ना गोंयांत तरी ताका जर मल्टी जर आमी विचार केल्लो जायत की जाल्यारच ती संस्था अदीक उन्नतान करूंक शकता काणकोण अर्बन संस्थेन आसा न्ही कसो विचार करचो आनी जेणे करून सरकारांनी म्हजें वैयक्तीक जें ह्या संस्थे खातीर जो कितें सपोर्ट आमी सरकार लागता पूण आपल्याक दिवपाक तयार आसता कारण ज्या अशा तरेच्यो म्हणजे बऱ्यो संस्था जरी काणकोणामध्ये चल्ल्यो आसत तरी ताजें एक वायब्रेशन जें आसा न्ही खूब पद्धती आसता त्यामुळे बरे लोक बरी संस्था भितर चलपाची आवश्यकता आसा बऱ्या लोकांचो एक समूह जो आसा निर्माण जावपाची गरज आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजच्या दिसाक ह्या संस्थेक हांव शुभेच्छा दिता ह्या संस्थेची भरभराट जावची आनी त्याच बरोबर त्या संस्थे मध्ये जे बोर्ड ऑफ डायरेक्टरान आज प्रोफेसर आसा कर्मचारी आसा तांकां एक बरें आरोग्य अशें मेळ्ळें आसलें जायत एक सुदृढ आरोग्य मेळ्ळें आसलें जायत ती संस्था फुडें शकतली